गोंयभरांतल्यो जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुका आज सुरू आसा आनी निवडणुकेच्या निमित्तान पुराय 50 जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुके सकाळपासून खूब मोठ्या उत्साहात सुरवात केला. हांव समेस्त गोंयच्या सगळ्या मतदारांक, जिल्हा पंचायत मतदारांक आव्हान करता की सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून 100% मतदान करचें. जिल्हा पंचायत ह्यो निवडणुका ग्रामीण भागाच्या विकासा खातीर खूब म्हत्वाच्यो निवडणुका आसा आनी त्या खातीर ह्या निवडणुका कडेन पळयता आसतना तितकेंच इम्पॉर्टन्स दिवन सगळ्या मतदारांनी ह्या निवडणुका कडेन पळोवचें. आपलो जिल्हा पंचायत सदस्य तो निवडून काडटा आसतना ग्रामीण भागाचो कसो विकास करतलो हाज्या खातीर मतदान करचें. आनी आमी जशें म्हटलां, म्हाका खात्री आसा की भारतीय जनता पार्टीत आमचे उमेदवार सगळे जाण हे मोठ्या प्रमाणात सगळे मतदार वोटींग करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार आनी आमचे सपोर्टेड कॅन्डिडेट ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकाक निवडूनय येतले. आनी ज्या पद्दतीत आमी ह्या फावटी नवीन एजेंडा जिल्हा पंचायतीन एड केला, it is an community farming, community dairy farming, horticulture, pisciculture, floriculture हे सगळे फॅक्टर्स आनी महिला सशक्तीकरण हे 2 कंपोनंट जे एड केल्या तेजो खूब मोठो फायदो भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या सदस्यांक जातलो. आनी खूब मोठ्या आमी 40 मतदारसंघात डायरेक्ट लढयता, 3 युतीच्या माध्यमांतल्यान MGP कडेन आसा आनी 7 जाग्यार आमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक सपोर्ट केल्या. म्हाका खात्री आसा की आमी लढयता ते सीट हे चडान चड सीट हे निवडून येतले आनी दोनूय जिल्हा पंचायतीचेर भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो फडकतलो हें हांव निश्चित रित्या सांगू शकता. परत एकदा हांव गोंयच्या सगळ्या मतदारांक आव्हान करता की मोठ्या प्रमाणात जिल्हा पंचायतीच्या मतदानात सहभागी जावन तांच्यांनी वोटींग करचें.